हाय गाइज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे न्हू बरी. आमी बी आहे सगळी बरी. आमी आज फेस्त आणि बाब न्हू बेगीन उठलो. 7:15 मिसा वयताय आमी. 6:45 जाल्यात. रेडी जाल्या. ऑयस दीद असो हा. ओके, हाफ साइड अशी ये हा शायन हा आणि हाफ साइड अशें. ओके, बाब उठलो बेगीन 5:30 उठलो. म्हाका सांगलें 7:15 मिसा असो न्हू. तेक लागून बाबागे लूक दाखयता. तेन्नाचो लूक. ते गोल्ड पर्स घेला. सिल्वर हा पण सिल्वर घेवना, गोल्ड घेला हेचेर. ओके, आणि आतां भायर सरता मागीर मेळटा. काय जाली रेडी. हेर सिल्वर घेला क्लच. ओके, आतां भायर सरता मागीर मेळटा. येल्लो बटरफ्लाय सकाळ मरे येल्लो बटरफ्लाय बरो दिसत आहे. सकाळ मरे मेवलो शूट करता. भायर सरता मागीर मेळटा. सो गाइज आमी येयली गाडयेन दोगांय. डॅडी येयला, मामी येवंकूच ना अजून. ती येता आनी जावंक ना 20 मिनटां जाता. 7:15 मिस आमी वचपा आहलो धांच्या मिसा. बट चिंतलेलें सुशेगाद उठ्ठवली आनी सुशेगाद वयतलो म्हणून. पूण बाबा आयज 5:30 उठलो. तेका मिसा बीन मागीर उठयलो आसतलो. मिसा वचूं जाय म्हणून. गेले पावटी आमी धांच्या मिसाक गेलो. मॅफी आहलो आनी गेले पावटी आमी सगल्यांनी पर्पल घायलोले. व्हिडियो आहा सातान फेस्ताचो पर्पल काडलो. सो आयज आमी दोगांय ग्रीनिश अशें जालें दोगांय. ओके, बाबा किट्टाय अशें रावपा जाता. मागीर मेळटा. ओके, मामी येयली. हो इट्टा हाजी हाडला हाडला सोने साची येयली. आनी 7:15 आमी 7:30 7:15 पावण 6:30 गेल्या. पावणे 7 आनी गेले पावटी 10 गेलो. नाही पण 10 वचपा आहलेली. बाब उठलो गेली. आनी बाबान आपल्याक हेलिकॉप्टर हाडला, प्लेन आनी मोटू हाडला. चोय हेलिकॉप्टर जावं आपल्या आनी सॉरी प्लेन तो आनी हो मोटू हांवें गेल तेका आनी तो तेणें मागलोलो. आनी आयज हांव तुमकां दाखयता आमी कितें रांदता फेस्ताच न्हू म्हणून. आयज पळयता हो व्लॉग आयजू घालता. एक गोजून दितून मातशें क्लिपींग काडलें सायबिणीचें आनी मागीर भायल्यान काडलें. भायल्यान भोंवलोली आमी बाबा लागून. गोड्डी जाल्या उपरांत हें जाता न्हू बाबा मागीर हें जाता म्हणून. पूण बरो आहलो, मस्ती कांय करूं ना. हो तो प्लेनचो हें जालो आपल्याक पयलीं प्लेन घे म्हणून लागलो. पयलीं घे जाता तो मिसान कोसा भायतली आसली म्हूण तेका मागीर घेवन दिलो. अदरवायज बरे भाशेन आयकलें तेणें मिशनी गो पुकू. आनी ते म्हाजी ड्रेसाचेर न्हू तुमकां दिसता आसलें जे म्हागे ड्रेसाचेर सगळे शायनींग जे तोंडां आवडलें. सगळीं चोयताय आमकां शायनींग लायला म्हणून. सो तरी हांवें घेवन फेस वॉश केला. मागीर फेस वॉश केला पूण हिंगचे फेस वॉश केला. इतलें करूं ना हिंगाचे आख्खे ड्रेस हॉल जाता. कोर सो 5:30 उठलोलो. सायबीन उठयलें तेका 5:30 वोसाय मिसांनी हय म्हणून बेगीनान. मागीर मेळटा तुमकां. चायेक आयजू आतां टोस्ट केलें टोस्टरान. ओके, टोस्ट चिकन टोस्ट तुमकां दाखयता. आयज आमी कितें रांदलां तें चड व्हडलें कांय करूं वचना. सिंपल केला. पाव केला, चिकन, सालाड
चड काय रांदू असो ना चिकन पुलाव आनी सालादू केला फेस्ताचे आनी आतां हांव जेयता आनी तुमकां मागीर मेळटा ओके गायज हे न्हू ते काल ग्रँड पेरंट्स डे मेळ्ळा हो न्हू धाकटो भुरगो आहा सो तेन तेका दिल तें हेचें कार्ड स्पेशली मामी दिला आनी कोणा दिवना ते एकू दिल सो हें केलें तेणें आनी वेन आय थिंक अबाउट माय ग्रँड पेरंट्स आय थिंक ऑफ स्मायल हग एंड फन ओके बरें केलें तेणें आनी हें आमकां ते इगोजेनसून मेवला ओके इगोजेनसून मेवला अशें दिसता अशें ते बाबान पेन्सिलें केला ओके कुडका प्रिस्ट एंड यूथ ते गिफ्ट मेवला हें टॉर्च काल ग्रँड पेरंट्स डेयाचो टॉर्च सो हांवें कालच्या व्लॉगाचेर घालूना दिसत ते म्हाका आनी कितें शूट करता तेन्ना बाब न्हिदलोलो आसलो म्हाका जालो बाब उठलोलो उठल्या उपरांत हांव ते रॅपर काडटलो तेन्ना हांव विडियो करता म्हणून पूण बाब न्हिदलोलो काल बेगीन सो नायसो बेगीन उठलो ऑलमोस्ट 5:30 उठलो तो 5:30 सारको आनी आमी मागीर मिसा गेलो न्हू फेस्ताचे सो देनपरा लास्ट शूट केलो कितें रांदलो तें हांवें आनी मागीर कांय शूट करून ना कित्याक मागीर हांव बोहलें बेश्टें सकाळ उठलो न्हू म्हाका सकाळ बी उठोन न्हू जायना तकली जोड जाता मागीर सो तकली जोड जाली मागीर आनी दुखो लागोलें हांव बेश्टें थंय लवला आनी मागीर बाबा भोगले आनी बाबा कोण हेवला 4 सुमार बाब न्हिदोला आनी 4 सुमार हांव न्हिदोला दोगांय न्हिदलें हांव सोफार न्हिदोला बाबा रुमान न्हिदयला डॅडी न्हिदयलें तेका आनी मागीर आमी 7 उठलें दोगांय सारकी ते बी म्हणून मॅफिगे फोन येयले तेन्ना उठलें दोगांय ते म्हणल्यार डॅडीन मागीर मोबायल चार्जींग बी करून दवरलो सो डॅडी तसो करता तो येता चोयता मोबायल चार्जींग बी ना न्हू जाल्यार तो चार्ज करून बी दवरता सो तेणें तें केलें आनी हांवें कितें एडीट करून दवरलो व्हिडियो घालपाक विसरलें आतां 8 जावन गेली नोटिफिकेशन कित्याक येवना म्हणटा हांव म्हणल्यार मामीगे मोबायलाचेर येता म्हाका कोट्टा येयली नोटिफिकेशन व्हिडियो अपलोड जालो मागीर सुशेगाद जाता येवंकू ना म्हणलें मागीर सिटी डेला अपलोड करूं ना म्हणून आतां अपलोडिंगाक आयला 8:30 येतो तो आतां आयतार म्हणल्यार आयज आयतार फेस्ताचो हाल येतो ब्लॉग आयचो ब्लॉग ऑलरेडी घायला आनी सो आयचो ब्लॉग फेस्ताचे वचून चड कांय ना रेसिपी बी कांय घालपा ना आयच्या ब्लॉगान सिंपल आसतलो 5 मिनटां कितें आसतलो तो आनी आलोले बरे भाशेन जाली नोयन बरे भाशेन जालें फेस्त बरे भाशेन जालें आनी फेरये भायर शूट बान चड काडूं असो ना मातशें काडलें आनी आमगे सांतांची ती पंचायतीन आसत थंय आमगेले सो ती एवरी टायम हूंय मेवत न्हू वळखीता आनी स्पेशल वीश करूं येयलोली सो थँक्यू सो मच तुका पर्सनली केला थँक्यू पूण हेच्या थ्रू बी तुका थँक्यू म्हणटा आज बाबा हेटा तेशी आज जाले 8:15 8:20 जाले मम्मी रावलोली न्हांवन ती आतां ती न्हांवूंक गेल्या आनी आतां 8:30 तेच करतली आनी मागीर आयचो डे जालो हाल इस्कॉला बॅक टू स्कूल बाबा सो जाल्यार सगळें रुटीन पोतून कोमे सो हालमेट तुमकां सोमते हांव अग्री करता मागीर सिंपल ब्लॉग्स आसता डेली ब्लॉग्स आसता ताका लागून हांव तुमकां एक रेसिपी घालता डेलीची कितें शूट करून दवरता ती एड करता तें हूंय वचप जाता तशें जाल्यार हांव तें बी घालतलें मुखार हूं वयता कितें बी जाल्यार ओके मागीर मेळटा म्हणल्यार हाल मेळटा आयचो ब्लॉग हिंगा काबार करता बाय गायज